एशिया पॅसिफिक मोटर रेसिंग चॅम्पियनशिप ट्रॉफी 2025 हेजे 25 तारखेक आरंभ जाल्लो आणि 27 तारखेक बक्षीस वितरण सोहळ्याच्या निमित्तान त्या दिसा फायनलिस्ट जे आसा तांकां मेळपाची आणि तांचे डेअरिंग आणि रेसिंग पळोवपाची संधी म्हाका प्राप्त जाली. ज्या तरेन आमी ट्रॅक म्हणटात आणि प्रत्येक जो एथलेट जो आसा किंवा रेसर जो आसा किंवा जो ड्रायव्हर जो आसा तर ड्रायव्हर प्रत्येक मनशा भितर कितें ना कितें तरी करपाचें पॅशन आसा. ह्यो सगळ्योच काही गोष्टी ताका बेडर जावचे पडटात, निडर जावचे पडटात आणि म्हणूनच हांवें डेअरिंग हो शब्द वापरलेलो आसा. ज्या तरेन आज मोटर रेसिंग एका वेगळ्या पद्धतीन घडोवन हाडलें त्या बद्दल हांव आमचो गोंयचो वैभव मराठे हो 5व्या स्थानाचेर ताका समाधान मानचें पडलें. आता 5वें स्थान म्हणल्यार फ्रॅक्शन ऑफ सेकंदाचो हो एक विशय जावन आसा. म्हणजे म्हाका दिसता 5व्या स्थाना कडेन ताका तर जालो फक्त 3 सेकंदाचो डिफरन्स आशिल्लो, कारण इतली फॅसिलिटी म्हणजे इंटरनॅशनल ज्युरीज आणि विथ टोटल रिकॉर्डेड आनी दी लायव्ह रेसिंग हो आज थंय सुरू आशिल्लो. ज्या तरेन जो ट्रॅकाची उभारणी केल्ली आसा तसोच तरेचो ट्रॅक गोंयांत जावचो अशें डिमांड हेच आमचे रेसिंग जे मोटर रेसिंगा भितर पार्टिसिपेट जे जातात आणि खास करून फर्मागुडी जे वेळाचेर हो एक थरार आमी अनुभवलेलो आशिल्लो. ताजे पेक्षा एक लांब ट्रॅक आशिल्लो, म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 400 एकर्सां भितर हो ट्रॅक आणि तेजी आज प्लॅनिंग केल्ली आसा. आणि अशा पार्श्वभूमीचेर आज ह्या सगळ्या लोकांक तेंचो खेळाची आवड निर्माण करपा खातीर हांव सातत्यान प्रयत्न करतां. एकूच मागणी आसा, जो खेळ आसा तो खेळ आसा आणि प्रत्येकाक आपल्या खेळां भितर आपले इन्फ्रास्ट्रक्चर आसप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा म्हज्या खात्याक दिसता. परंतु एकूच गोष्ट आसा की जागेचो अभाव आसा, तो जागेचो अभाव आमी फोडून काडपा खातीर सातत्यान आमचे बरेचशा जाणांचे कडेन उलोवप सुरू आसा. रिमोट एरियान सुद्दां आमकां म्हणजे किंवा लीज बेजिसाचेर सुद्दां जर ही जमीन जर घेवन हो ट्रॅक फक्त चॅम्पियनशीप ऑर्गनायज करपा खातीर न्ही. बरेचशे जाणां म्हाका जेन्ना वेळाचेर मेळ्ळे तेन्ना एवरीबडी इज इंटरेस्टेड टू कम डावन इन द गोवा अशें जगातले जे रेसर जे आसात तांच्यांनी सुद्दां अशें म्हणिल्लें आसा. पण आमकां साधन सुविधा उपलब्ध करपाक जाय तेन्नाच आमकां तांकां इन्विटेशन दिवपाक जाय. हो फक्त रेसिंग हेजे दृश्टिकोनांतल्यान पर्यटनाक सुद्दां चालना मेळपाक शकता. कारण मद्रास इंटरनॅशनल सर्कीट ज्या वेळाचेर तेजो आमी फाटली इतिहास जर आमी जाणून जर घेतलो जाल्यार कित्येकशी चॅम्पियनशिप्स आज थंय घडोवन येता. आणि म्हणूनच ट्युरिजम पर्स्पेक्टिव्ह सुद्दां आमचो गोंयचो जर असो ट्रॅक जर जालो जाल्यार म्हाका दिसता खूप मोठें एक आमचें अचिवमेंट आसतलें. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हजो प्रयत्न आसा. म्हजे गोंयचे खूब भुरगे जे वेळाचेर आमी फर्मागुडी जेन्ना वेळाचेर स्टेट लेवलाचेर आमी हो चॅम्पियनशीप आमी पळयलेले आशिल्ले त्या वेळाचेर बरेचशी यंग गर्ल्स सुद्दां तातूंत भितर आज आपले कॅपेबिलिटी, आपली एबिबिलिटी आणि आपले एडव्हेंचरस एक्टिविटीजां भितर सुद्दां आमी खंयच कमी ना हे दाखोवपाचो सातत्यान प्रयत्न जाल्लो आसा. आणि म्हणूनच हांव ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचो वैभव मराठे हांचे खूब मनापासून अभिनंदन करतां आणि ताका मुखा वयल्या वाटचालीक हांव शुभेच्छा व्यक्त करतां. आणि एंटायर आनी दोग तीग जाण तितून पार्टिसिपेट जाल्ले आशिल्ले. एक डिसिप्लीन कशी आसता तिवूय आमकां अनुभव मेळिल्ले आशिल्ले आणि मायक्रो फ्रॅक्शन ऑफ जो सेकंदाचो जो गॅप जो डिफरन्स जो आसा तो कितलो माहिन आसता. म्हणून हांव इतलेंच म्हणटलो, वेळ गेल्लो वेळ केन्नाच आमकां परत मेळपाक शकना. वेळ हो अशी एक गोष्ट जावन आसा की थंय कांयच कॉम्प्रमायज ना.
म्हणून आजच्या युवकांक हांव ह्या वेळाचो महत्व सांगता आसतना विचार करतलो. एक एक मिनीट, एक एक सेकंद आमच्या जिवना खातीर खूब महत्वाचो आसा आणि त्या वेळाचे तुम्ही भान दवरचे आणि आपल्या जिवनाक मुखार मार्गक्रमण करचे इतलेंच ह्या वेळाचेर हांव सांगता.